तुमचो तो सिंगल पिठाचो टक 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 बरं इकडे त्याच्यानंतर ना ना तो घे टक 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 त्याच्या वयल्यान फूल घे जय श्री कृष्ण घे आणि मोड पर्यंत घे शंख काडटा तोय घेवया शंखाचो घे 1 2 1 2 3 स्टार्ट फर्स्ट टाइम पळोवपा दिसता अशें अजून येऊ ना थोडे न्ही अशें शूट करता आसतना इतलें म्हाका नाटक केल्लें भशेन दिसपा लागलें म्हाका आतां स्टेजीचेर बी आसता तशें एक भाशण ठोकपा दिसलें नमस्कार येवकार तुमकां आमी पळयलां की गोंयकारांनी आमकां भर भरून मोग दिल्लो फाटल्या फावटी नरकासुराचे विशीं आमी जेन्ना सिरीज स्टार्ट केली तेन्ना गोंयच्या भुरग्यांनी आमकां फूल सपोर्ट केलो आनी आमी पळयलें की खुबशे नरकासूर जे लोकांक खबर नाशिल्ले की कशें करता ते आमचे वरवीं आमी लोकां मुखार मांडले ह्या वर्साय रिक्वेस्ट आयले आनी कॉमेंट्स आयले की ह्या वर्साय तुमी नरकासूर कशें करता तें दाखया सो फाटल्या वर्सा जंय गेल्ले थंय आमी वचूं ना पूण फाटल्या वर्सा आमी जेन्ना कंपिटिशनाक गेल्ले तेन्ना एका नरकासुरान सगळ्यांची नदर ओडून घेतिल्ली तो म्हणजे भवानी हौशी मंडळ मेट्रोपोल हांचो नरकासूर आता त्याच भुरग्यां कडेन आमी आयिल्ले आसा ह्या वर्सा ते कितें करता ते जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा सिद्धांत काणेकार हय जो सद्या तांचे मदलोच एक लिडर बी म्हणपाचो तुका लिडर अशें आमी सगळेच लिडर आमी अशें आपूण हो हेड तो हेड तशें काय ना सगळेच लिडर सगळे आमी एक प्लॅनिंग करतात सगळे बरोबर बसतात डिस्कस करतात अँड देन वी मूव ऑन इट सो आतां नरकासूर ऑलमोस्ट जालो तुमचो हय ऑलमोस्ट जालें फक्त मेन असते रुपटे मेन ते म्हणजे ते आमी सस्पेन्स दवरला सद्या आतां रुपटे सस्पेन्स आसता रुपटेच सस्पेन्स दवरतात काय ट्रिक सस्पेन्स आसता ट्रिक सस्पेन्स आसता सो आतां तूं आमकां ट्रिक सांगपा ना ट्रिक डायरेक्टली आमी सॅटर्डे आउट करतले फर्स्ट कॉम्पिटिशनाक आं फर्स्ट फर्स्ट कॉम्पिटिशनाचे ट्रिक्स आवडत कित्याक कॉपी मारता म्हणून ना कॉपी अशें न्ही सो म्हणजे अशें एक अमेज करपाक लागून लोकांक सो हे फावट तुमी कितें न्यू हाडला अशें कितें करपाक विचारता म्हण तुका तुजे फ्रेंड बी विचारतात पण म्हणटा आमकांच अजून खबर आसना म्हणटा आमी कितें म्हणटा हांव काडटा म्हाज्या भावाचेर घालता भाव काडटा दुसऱ्या भावाचेर घालता So तशें आसता. ट्रिक करपी एक सेपरेट मनीस आसता व्हडलो भाव सिद्धेश तोच एक तेजी उतरां भायर आमी वचना सगळे अशें ओके ते हां सगळे काडला येता हांगा उबो रावपा खातीर सगळे आमी ताका बाबा म्हणटात हां हां सिद्धेश ओके ताजे मातसो ओके हाजे सो ट्रिक सांगपा ना एक म्हणल्यार ती लास्ट दिसा सांगतले ओके सो आतां हे करपा खातीर कितले प्लॅनिंग कितले चल्ला कितले दिसा पासून सुरू करता प्लॅनिंग आतां काबार जातकीर आमचे वर्सभरांतले एटलीस्ट 6 म्हयने तरी आमकां प्लॅनिंगानूच वता एक्झिक्युशना म्हणल्यार प्रॉपर काम जाता चवथ स्टार्ट जाता म्हणजे एक नरकासूर लासलो तेन्ना फुडल्या नरकासुराची विचार चालू फोव खाता खाता आमी बसून उलयता एक एकदां हे फावट अशें चुकला काय ना म्हणजे रोखडे मागीर ह्या फावट आमी येत्या वर्सा अशें करया तशें फाटल्या वर्साचो अनुभव कसो आशिल्लो रिस्पॉन्स नॉट बिकॉज ऑफ मनी प्रायज तशें कांय ना एक लोकांचो जो आमकां अजून आतां एवरी बॅनरांचेर म्हण आमचो नरकासुराचो फोटो आसता कॉम्पिटिशन खंय आसता आमचो नरकासुरा फोटो सो आमकां लोक धाडटात टॅग करतात ह्या पळय तुमचो नरकासुरा ह्या फोटोवार लायला त्या फोटोवार लायला आसा एक उमेद आसता हय रिस्पॉन्स खूब आयलो आमकां पोरू उजो भायर काडटालो नरकासूर उजो भायर काडटालो एक उज्याचो बाण कृष्ण उज्याचो बाण सोडटालो आनी नरकासूर पालयतालो हां तशें आनीक ट्रिक्स दोन आशिल्ली ती मातशी हाल्ली पूण ती ओनू करपाक सोदता हांवें ओके सो टू बी कंटिन्यूड फाटल्या वर्साच्या आतां एंड समथींग न्यूय आसा समथींग न्यू हायड्रॉलीक नरकासूर हय हय हायड्रॉलीक करपा इजी म्हणटा ते आनी म्हणटा की मॅन्युअल चलता थंय मातसो म्हणटा इजी पण बिहायंड द सीन जशें आसता पळय शुटिंगाचे फाटले बिहायंड द सीन नरकासुराकूय आसता खूब हां ते फाटल्यान कितें कितें जाता पळय ते ताका ताचे 4-5 जाण जे वांगडी मेन आसता पळय तांकांच खबर आसता हाजे बरें पयलीं भवानी हौशी मंडळा विशीं कितले वर्सां जालीं हांगा आनी भवानी कित्याक नांव दवरलें हे 27th इयर आमचो भुरगेपणा पासून म्हणजे तुमी सेकंड जनरेशन जाले ना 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 आमचो फर्स्ट तुमीच फर्स्ट कोण्याचो सर्कल हे ते जॉईन जावन तो व्हडलो जालो पयल्या वर्सा बारीक नरकासूर कोण्याचो तेन्ना आमी ल्हान आमकां कोण करून दितालो तो करून दिता कोण्याचो करून दितालो कंटिन्युटी उरोवन तो
ओके तो पुणे आसतालो शिकपाक हां सो तो पुणे आसा जाल्यार सुद्दां आमी हांगा तो येवन हांगा रेडी करून बी दवरतालो वय जालो मागीर स्टार्ट ओके सो तुम्ही फर्स्ट जनरेशन हय खुबशे कडेन सेकंड आणि थर्ड जनरेशन आसा म्हणजे त्याचो बापूय करतालो तो चलो करता सो तुम्ही ना आमकां अगेन्स्ट आशिल्लो पयलीं साडे घरान बी बोळ मारता बोवा मारप तुमकां काम धंदो सोडून नरकासूर काम धंदो अशें पण आतां ते रावतात कितें केलां आनी कितें ना ते म्हणटा रुपटे हाडले काय डेली आमकां तो क्वेश्चन पयलीं आसता घरांतल्यान रुपटे हाडले पळोवपा येवं भायर अशें आता रुपटे हाडून कोणागेर दवरता सद्याक ते फूल पॅक करून दवरिल्ले आसा मातशें कोण तेका हांगाच आपण दाखवू शकना ना सद्या तेका मातशें काम चालू उरलां pending. उरला अशें रुपटे तुम्हीच करता हांगा ना फ्रेंड आसा आमचो आनी एकटो तो हेल्प करता मेळोनच करता नाव सांगल्यार येता तोय खुश जातलो ना वैभव म्हणून एकटो फ्रेंड आसा आमचो वैभव आडनाव कितें वैभव मुडकयता खंय तो खंयचो तो हांगसर सदाशीव गडा वयलो आणि हे आतां डिसायड कोण करता की बाबा हेका म्हणजे असोच आसचो सगळे जाण मिळून करता काय तुम्ही ठरयता आणि तांकां सांगता हो एक 4-5 जाणां घेवन बसता प्लॅनिंग करता आयडियाज घेता एकदा आमी आसता म्हणजे हां जे तो दोन ट्रिक्स अशे की काय खबर ना कोण कितें जातलें तो फुल वाजोवपाचें हांव पळयतां मागीर आदले दिसाक तो म्हाका सिंग करतालो की अशें अशें प्लॅनिंग आसतलें हे मोडाचेर हे म्युजीक वाजयतना हे म्युजिकाचेर आपल्याक हो सीन जाय हे सिनाचेर आपूण हो अशें अशें करतलो सो तूं तो काउंट्स तूं घे तूं आपल्याक सिग्नल दी तो म्हाका सिग्नल दितलो हांव मागीर भुरग्यांक सिग्नल दितलो अशें सो तेजेर सो आमचें वाजयता कॉर्डिनेशन फूल सो भुरग्यांकूय अजून कांय खबर ना कितें जातलें ते टायमार अशें सो तुमकां तुमच्याय भुरग्यांक खबर ना ना म्हाकाच खबर ना सद्या तुकाच खबर ना एकाच घरान रावता तुम्ही तो व्हडलो भाव दुसरो भाव एकटो आसा ओके ना कितें जाता एक एकदां मागीर उमेदीचे ते सांगप जाता हय तशें जाता अशें आसतलें सोशल मिडियाचो टायम लागना व्हायरली जावपाक टायम लागना कॉपी मारपाक टायम लागना न्ही ना कॉपी अशें न्ही आमी सरप्रायज दवरपाक सोदता इतलो फोन काय दवरना नाव आमी ओपन दवरता भितर दवरता आशिल्ले आं पूण आतां जालो आतां आज आमी शूट करता आनी कितले दीस उरले नरकासुरा 3 दीस सॅटर्डे न्ही आयज सॅटर्डे नाचोवपाचो ट्युजडे वेनसडे थर्सडे फ्रायडे सॅटर्डे तुमी आतां फर्स्ट हांगच्यान खंय व्हरता मातशें थंय तुजे भुरगेय बी मेळुया आमकां कळ्ळें सो हांगा हे फाटल्यान काम चल्लां हाजें आजूच तेजे हे धोतर बी कोण करता आमी ते सदां सो हो जळयतले तुमी काय ना हे फायबराचो फूल सवळे बी काडून जळयता आनी कसो बेश्टो नांवा तेन्ना खातीर हो सवळे वस्त्रां जळयता कपडे बी काडटा कपडे काडटा न्ही भांगर बी काडटा आनी पुणून एक प्रातिनिधीक म्हणून नरकासूर बी तो जळयता करता हय तो बेश्टो हेजो कोण्या विल्लांचो कितें म्हणटा तो करता तो बेश्टो उमेदीन नाचयता आनी काडटा सकाळीं उजो घालता ओके हाजे आनी हे तुजे भुरगे हे आमचे सगळे सपोर्टर्स खामे खामे म्हणजे हे सेकंड जनरेशन म्हणपाक हा. जाता काणेकर रेडिओ हे तुमचो हे हय तो लेडीजो बिझनस पास्ट 45 इयर्स नाव वी 3 ब्रदर्स आमी ते काय तेजे बिझनेस कितें तो इट्स अबाउट म्युझिक इव्हेंट्स मोस्टली इव्हेंट्स म्हणजे पीडब्ल्यूडीचे कॉन्ट्रॅक्ट्स बी आसता आमचे 26 जानेवारी 19 जानेवारी 19 डिसेंबर सॉरी 15 ऑगस्टाचे सो फ्लॅग होस्टिंग बी सगळे आमचे आसता सो Tender इट इज इन युअर ब्लड हय डॅडी येना हेल्पाक बी डॅडी येता आसा डॅडीचो हात मोडला सध्या पळय पडला ताका लागून हांगच्यान तुमी व्हरता कॉम्पिटिशनाक मडगांव मडगांवच्यान फातोड्या व्हरतात फातोड्या युवा शक्ती हय आनी थंयच्यान मागीर मडगांव रॉयल्स पूण हॅपी आसा आसा हॅपी आसा म्हणजे आमकां एक उमेदीन नाचोवपाक मेळटा वेदर आमी पोजिशन्स आमी पळयना सद्याक हां कितें प्रायज मेळटा खंयच्या पोजिशनाचे आसता ना आमी उमेदीन नाचयले सगळे भुरगे सॅटिस्फायड लोकां कडल्यान आमकां तो रिस्पॉन्स येता पळय तेजेर आमी उमेदीचे आसता आनी हे भुरगे सगळे कॉमातले काय ना कोमातले अशे सगळे कोण ना कोण कोण खंयचे तेंचेर मातशें मुगाळीच्यान आयिल्लो आसा आमचो रामनाथीच्यान आयिल्लो आसा रामनाथीच्यान कोण आयला रे सिंधुराज पणजेच्यान येता मळ्यांतल्यान सिंधुराज एकटो तो ताजे बरोबर एकटो पोरवोरीच्यान येता शिरोडीच्यान थोडे भुरगे आशिल्ले आतां हातून शिरोडेचे भुरगे आसा शिरोडेचे तूं खंयचो तो हावजींग बोर्ड तो कोमातलो एकटो आसा कॉमातल्यान मागीर चडशे हावजींग बोर्ड आसा गोगोळ आसा फोणेचो आसा फोणेचे आसा फोणेचे आसा आनी कितले दीस प्रॅक्टीस करता तुमी वाजोवपाचे आमी दसरो जावन सगळे मिटींग घेतात हां 4-5 जाणां बसतात कशें घेवया म्युजीक ती पयलीं पोरूचेर आमी रिपीट करता फर्स्ट हां ते मागीर कितें चेंजीस आसताले पळयता पण आमी ते लास्ट टायम मातसो आमचे 1-2 सिस्टम आलेलो हां नरकासुरा कडेन हां सो हे फावट म्हणल्यार चेंज आनी करची न्ही आसा तीच पॉलिश करया स्मूथ फ्लो या म्हणून तोच तेच हे करता तीच म्युजीक येता पूण हे आतां भुरगे वेल ट्रेन काय हांगा येवन ट्रेन जाल्या आसा ट्रेन आसा थोडे शिकले हांगा सो आतां तांकां सांगलें अमकें वाजय जाल्यार ते डायरेक्ट वाजोवपा आसा श्रीकृष्ण आसता पळय हय
तो कोण जाता तो महत्वाचो असता तोच मातसो शो चड वयर व्हरता दिसता म्हाका. प्रलीज नायक म्हणून आसा तो येवन आतां तो डान्सर आमचो तो सद्याक बिजी आसा एक तेगे हें चालू आसा कॅम्प चालू आसा. ओके सो लास्ट इयर तेणेन मडगांव फर्स्ट प्रायज काडिल्ले, हां फातोड्या यो शक्ती थंय फर्स्ट प्रायज काडिल्ले आनी मडगांव रॉयल्सान फर्स्ट काडिल्ले. सो तो रथाचेर रावन रथाचो तेजो परफॉर्मन्स आसता प्लस सकयल रस्त्याचेर डान्स करता. सो वॉट मेक्स हिम गुड श्रीकृष्ण? हीज परफॉर्मन्स आनी हीज एक्ट. ताका शिकोवपाचें ना, जस्ट म्युजीक आयकलें ताणें म्हणलें तूं ताका फ्री हँड सोडला मी तूं म्हणलें तुका जाय तशें कर, प्रॅक्टीस बी कांय पळोवना आमी तेजी, हां तूं म्हणलें डायरेक्ट कर तुका जाय तें. बरें केलें. बेस्ट केलें. पूण तुमच्या हातून सिंक आसपा जाय न्ही. हय हय ते म्युजीक ताका रिकॉर्डिंग करून दिल्लें आमी पयलीं. हे म्युजिकाचेर तुवें सकयल येवन नाचपाक जाय, हे म्युजिकाचेर तो तुका वाजोवन दाखयता पळय. अमके म्युजिकाचेर तूं सकयल येवन नाच, इतले काउंट्साचेर यो, हांव तुका सिग्नल दिता, ते सिग्नलाचेर वयर वच, मागीर तूं वदाची तयारी करपाक जाय. वदा टायमार कितें कितें करप तें सगळें मागीर ताका सगळें एक्सप्लेन करून दवरिल्लें पयलीं. सो ही सिग्नलां कशी हातान वता? बडी एक एकदां वयर काडटात, नाजाल्यार कृष्णा आमकां फाट करूं आसता न्ही, सो नाचता तेन्ना आमकां फाट वाजयता तेन्ना फाट करूं आसता. हां सो एक दोग जाणां कॉर्डिनेटर आसता ते मे बी ताका सांगता, तो मागीर तांकां सिग्नल करता, डायवर्ट करता सिग्नल. सो ह्या फावटी कितें अपेक्षा कॉम्पिटिशना कडल्यान? नंबर 1 एकूच की म्हणजे जजींग जे क्रायटेरियाज बी जाता, जजीस जी आसता ती ह्याच फिल्डांतली अशी आसची अशें. जजीस ह्या फिल्डांतले आसता, ह्याच फिल्डांतले म्हणजे जे कोणाक खबर आसता जे कितें चल्लां परफॉर्मन्स, जेणी नरकासूर केला असले. आमच्या सारके कोता येना, आमी फक्त नरकासूर कवर केला. जाणं जाल्लें एक मेन तें अशें, म्हणजे कितें चल्लां परफॉर्मन्स कितें चल्लां. नरकासूर इज एन आर्ट. अबे तुकाय मातसो तूं यो पळया. नरकासूर इज एन आर्ट. येस, हां नरकासूर इज एन आर्ट, इज द आर्टिस्ट. जाणा म्हणून ताका नरकासूर म्हळ्यार एक आर्टूच जालना. हय हय, पयलीं जातालें एक उमेद म्हणून ते आतां नेक्स्ट लेवलार लेवल सामकें चेंज जाला. नेक्स्ट लेवल. आनी 2-3 वर्सां कितें जातलें अशें कांय सांगपाक शकना. पूण एवरी वर्स अशें लेवल हाय जायत आसा. हय हय हय. तुमचे आतां कॉम्पिटिटर कोण नांव घेतलें? कॉम्पिटिटर कॉम्पिटिटर बी अशें कांय ना, रायवलरीज बी कांयच ना आमचें, कोण ना. ना, इट इज गुड टू हॅव रायवल्स. ना जाल्यार तुमी कशे लेवल वयर काडटले? ना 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 तशें कांय ना. आमी फक्त आमी आमचोच परफॉर्मन्स आमी पोरुसा आतां नरकासूर आसा जाल्यार आमकां कितें आमकां त्या लेवलाचेर रावपाक जाय, तेच्या सकयल आमीच येवपाक जाय. आमचे कॉम्पिटिटर सद्या हे वर्सा आमीच आमीच. जाल्या. आमी गेले ते वर्साचो फोटो डिलीट करून ह्या वर्साचो इमेज सगळ्या फोना म्हणजे सगळ्याक व्हायरल करपाचो. हय, म्हणजे फुडल्या वर्सा पोस्टरांचेर हो, तुमचो ह्या नरकासूर वर्साचो. परत येवपाक जाय. ह्या वर्साचो ह्या वर्साचो. हो केन्नाचो चड तो गेलो ह्या वर्साचो. ह्या वर्साचो आजो. पुणून हे इन्वेस्टमेंट आसा पळय नरकासूर करपाक, इट्स ह्यूज. तुम्ही पयशे खंयच्यान एकठांय करता? ते तोच सांगतलो अशें कितें ना आमीच आसा फायनान्स डोनेशन बी कांय ना, आपल्या आपुणूच करता. आमचे आमीच पळयता. सो कॉम्पिटिशन हाय जायत आसा, हय लेवल अप जायत आसा. जायत आसा. आनी बरें शिकपाक म्हळ्यार दुसऱ्या राज्यांनी नरकासूर जायना की तो पळोवन तुमी शिकतले म्हणून. हय ते जायना, पूण दुसऱ्या राज्यांतले आमकां कॉन्टेक्ट्स येता, हां मॅसेजीस येता की आमकां
रावण जाय म्हणपाक हांवें पळय ताका रिप्लाय केलो की रावण मेलो म्हणून नाही भाई आमकां आयडल चाहिए म्हणपाक लागलो असो हे जाय म्हणून सो तांकां तेंचे फंक्शन्स कितें आसता दसऱ्याक आसता आनी कसले तरी फंक्शन आसता केरलाच्यान एक फावट आयलो वी आर रेडी टू पे यू फूल एक्सपेन्स स्टे फॉर 5 days देर आनी येवन आमचो तुमी थंय हाडा परफॉर्मन्स करा ट्रान्सपोर्ट बी सगळें आमी पळयता परमिशन सगळें पळयता म्हणपाक लागलो तयार करून व्हरपाचो फूल असो तसो व्हरपाचो ना डिसमेंटल करून दिवाळी आदल्या दिसांनी दिवाळी जावन म्हाका दिसता जानेवारी का फेब्रुवारी तेंचो कसलो इव्हेंट आसता थंय व्हडलो फंक्शन जाता ट्रेडिशनल कितें तरी सो तांकां आमचो परफॉर्मन्स असो रोड शो दाखया तुमी गेले ना तेन्ना आमची एक व्हडलो जातकीर आमची आनी तशी एक्टिविटी व्हडली बिजनस आनी तेन्ना मातशी बिजी तेन्ना मातशें बिजी आशिल्लें हे भुरगे आतां नवीन नवीन येता हय दर वर्सा खंयच्यान तांकां कळटा की बाबा ते पळोवन येता नरकासूर पळोवन येता म्हणजे ते आमची कशें आसता आतां फाल्यां नरकासूर म्हणजे आमी आदले रातीन सकाळीं दनपार सुद्दां करपाक जाय हें करपाक जाय म्हणून रावना सो आमचो एक सॅटर्डे नरकासूर ब्रेस्ताराक रातचो म्हणल्यार रेडी आसता ब्रेस्ताराक सगळें बेगीन चल्ले न्हिदपाक ना पूण हे नवीन नवीन ते भुरगे हे सगळें सिस्टम पळोवनूच ते येतात सिस्टम पळोवन येता आमचे कशें आदले दीस आतां मेन कशें जाता सगळ्यांचे आदले दीस सुद्दां रेडी जातात त्या दीस तूं फूल रात जागर रावल्यार दुसरी दीस जाम पडटा आतां आमचो पळयला फाल्यां म्हणल्यार ऑलमोस्ट रेडी नरकासूर फाल्यां म्हणसर बुधवार म्हणल्यार रेडी सो फोटो काडपा दिना दिसता तुमी ना फाल्यां तरी पूण जातात ते रेडी आमी शुक्राराक जावन आमी फोटो घालतले रिवील रेडी रिवील केन्ना शुक्रारा फ्रायडे करता आतां घालून काय फायदो ना तोंड ना म्हणटा हय ते आसा आनी रिवील केन्ना फ्रायडे फ्रायडे नायट 12 नंतर ना असं इवनिंग म्हणजे आफ्टर 7-8 कशें मुहूर्तमेंट आमकां धाड फोटो हय शुअर कितें हय तूं मुद्दम आयले टू रिवील्ड ऑन गोवा न्यूज हब एक्सक्लुझिव्ह हय तशें करया ना तशें करया पळय हय डन कोलॅब करया आनी गोवा न्यूज कॉलेब विथ गोवा न्यूज हब डन हय भवानी अशी मंडळ डील जालें डील पळय सायन ऑन रिकॉर्ड ऑन रेकॉर्ड कॉन्ट्रॅक्ट मारलो हय ओके सो ह्या फावटी अपेक्षा कितें सगळें स्मूथ जावं जशें प्लॅनिंग केलां तशें स्मूथ जावं प्लॅन्स केला आमी एक रूट प्लॅन केला अजून फायनलायज करूं ना खंय खंय वचपाचें कितें वचपाचें एक फर्स्ट 2 कॉम्पिटिशनां सारकें स्मूथली जालें थर्ड हेका कशें वतलें ते होपिंग फॉर दी बेस्ट म्हणटा तशें तुमी आतां पळया एक मडगांव जाता कॉम्पिटिशन हय एक फातोर्डा जाता आनी आख्या एक जाता पावर हावस पावर हावस थंयच सोंपता सो म्हणजे फातोर्ड जाता आतां लास्ट इयराचें सांगता कितें कडल्यानच भायर सरल्या 3 रातचे डायरेक्ट पोरवरी गेले मागीर परवरी गेले पोरवरी गेले परवरी आमी 5:30 नाचयला सकाळी गोवा टुरिझमाचेर आनी ते बीन जाल्लें कितें रथ हांव घेवन आशिल्लो रथाची गाडी हे नरकासुराची गाडी घेवन आशिल्ली तूं भायर सर आनी जाय ना म्हणपाक लागले सो एक 7 कितें हांव थंयच्यान भायर सरलो जाल्यार हांकां कॉल आयलो कलंगूट या म्हणून बागा आशिल्ली आमी ऑलरेडी वेर्ना पावल्ले हांव वेर्ना आमी थंयच्या थंय डायरेक्ट बागा गेल्ले थंय कॉम्पिटिशन तुमी परवरी गेले पोरवरी 4th कॉम्पिटिशन केलें आनी मागीर बागा गेले बागा वचूना कित्याक 2 रथ मडगांव पावपाक आयलो आनी ते थंयच रावले नाल्यार थंय वचपाचो थंय वता आसले आजो सो फूल रातभर जागे डायरेक्ट काडटा फोडून फोव खावन न्हिदपाचें हय काय न्हिदना न्हिदना बसता सगळे परत फोन करून येतात आपोवपाची गरज ना नेक्स्ट दनपार म्हणल्यार येतात परत अशेंच डिस्कस करता बेश्टे पिशा मुशाचे भितर माटवान भोंवता अशेंच परत व्हिडिओ पळयतले बाकीचे तेच की आतां दुसऱ्यांचे नरकासूर पळोवपाक मेळना व्हडले आमी आमची हितून बिजी जाता सो दुसरे दीस मागीर ते व्हिडियोज पळोवपाचे दुसऱ्यांचे कोणारो कसो जालो ते एटलीस्ट लास्ट कॉम्पिटिशनाक एक 2 नरकासूर पळोवपाक मेळटा कोणाक तुमकां दुसऱ्याले पळोवपाक टायमूय मेळना आपलो कोणी आयलो बीन जाल्यार सुद्दां आमी तांकां डायरेक्ट व्हरता भितर मे बी नाजाल्यार तेय येता आमी तशें येता दुसऱ्या मंडळाचे भुरगे बी येता ते उमेदीर येतात तशे आमी हें करना काय पळोवपाक हय येतात फॅमिलीज भुरगे बी खूब जाण येतात नरकासूर चड उमेद हय कॉम्पिटिशन कमी उमेद चड खूब जाण येतात न्ही पयलीं पासून पयलींच्यान उमेद चड ना कॉम्पिटिशन मागीर ते प्रायज मेळूं ना मेळूं ती वेगळी गजाल पूण एक उमेद आसता नरकासुराची सो एनी मेसेज लास्ट सेगमेंटान पयलीं ताजे कडल्यान घेता लोकांक कितें मेसेज पळोवपा या पळोवपाक या एक आमकां जे एक वाजोवपाचे कलाकार नरकासूर करपी कलाकार ते आपले सगळे त्रास घेवन तुमकां परफॉर्मन्स एक दिवपाक सोदता ते मुजरत तुमी या पळोवपाक आनी काय ना जस्ट ब्लेसिंग्स आहे आमकां आनी कांय नाका हय फोटो काडा काय ना प्रोफायल पिक्चर दवरा स्टेटस दवरा आमकां सपोर्ट आनी फॅन म्हणजे कशें आसा फॅन फॉलोईंग आसा तुमचें हय आसा
हां लोकांचे असे ग्रुप असता की हांव हेजो फॅन तो त्या ग्रुप आतां मोस्टली कॉम्पिटिशन जाता पळय आतां नॉर्थान बी ते आमकां जावन मेसेज फोन बी करता सद्याक आयजूच फोन आयला म्हाका हां तुमी या हे फावट या येतले बी विचारपाक वाट पळयता तुमची हय तुमची म्हळ्यार नरकासूर नरकासुराची ओके ते एक आमकां एक हॅपीनेस सामकी उमेद येता ते जावन आमकां आपयता म्हणून तुमी या वर्सभर पूण ते उरता दिसता तकलेन हय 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 आमी रावता केन्ना नरकासुराची राती म्हणजे रातपाळी म्हणटा पळय काम आमचें आतां बेगीनूच सोंपता 11 बी म्हणल्यार सोंपता हां मागीर हांगाच आसता 1:30, 2, 3 जाय सुद्दां बेश्टेच खबऱ्यो अशेंच सगळ्यो खबऱ्यो अजय देव बरें करूं वेळ दिला थँक्यू व्हेरी मच तुमकां परत मेळटलें नरकासुरा दिसा हय हय ओके पूण तुमी तेन्ना सिग्नला करपाक बिजी आसतले आमी कवर करपाक बिजी आसतले